सर एक फाटल्यान दिसांनी टायगराक मारलेलो सर तेजे अजून रिपोर्ट कांयच ना जालो. धारबांदोडा तालुक्यातल्या साकोड्डा ह्या वाठारांतल्या आगलोर हांगासर जो वाघ मेल्लेल्या स्थितीन आढळलेलो तो जेन्ना हांवें वन खात्याचें लक्षांत हाडून दिलो त्याच्या उपरांत तेची चवकशी सुरू जाली आनी ह्या संदर्भांतलो प्राथमीक अहवाल जो आसा तो वन खात्याचे जे वर्गीस आसा वारके म्हणून DCF तर तेंच्यांनी तो जाहीर केलो. तो जाहीर केन्ना केलो की जेन्ना आमी उपोशणाक बसता अशें सांगलें तेन्नाच तो जाहीर केलो गेलो. पूण तेच्या उपरांत ह्या जे अवशेश आसले ते अवशेश एकठांय करून मागीर ते डेहराडून हांगासल्या फॉरेस्ट संस्था जी आसा तेंच्या कडेन धाडलेले आसा. एकंदर हे अवशेश जे आसा तेंचो चिकित्सा जाल्या उपरांत कळटालें की हो वाघ कसो मेल्लेलो आसा, कितें कारण आसा. कारण हो वाघ मरून जवळ जवळ 1 म्हयनो उलटल्या उपरांतूच ती बातमी आसा ती लोकांक कळ्ळी आनी एकंदर कुजलेल्या स्थितीन तो मेळ्ळलो. एकंदर गोंयान हो 6वो वाघ मेल्लेलो आसा. 2009 ते 2026 मेरेन 6 वाघ गोंयच्या रानांनी मेल्लेले आसा. तेतून कांय वाघ जे आसा 4 वाघ तेंची हत्या जाल्ल्याचें स्पश्ट जाल्लेलें आसा. तेच्या पयलीं एक वाघ आसा ताका ट्रॅप करून मारलेलो आसा आनी हो वाघ आसा तो कसो मेला हो अजून स्पश्ट जावंक ना. एकंदर आगलोरच्या जंगलान हो जो वाघ मेळ्ळेलो आसा तो आमी आतां 1 म्हयनो वाट पळयता की तेचो अहवाल जो आसा तो अहवाल प्राप्त जातालो आनी तेतूनसून आमकां कळटालें की कित्याक लागून हो वाघ मेल्लेलो आसा. एकंदर गोंयच्या रानांनी वाघ असुरक्षीत आसा हें स्पश्ट जाल्लेलें आसा आनी गोंय सरकारचें वन खातें जें आसा ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी काम करपाक जाय, एंटी पोचिंग स्क्वॉड सक्रीय दवरपाक जाय आनी बाकी हेर वन्यजिवांच्या संवर्धन आनी संरक्षणा खातीर काम करूंक जाय तशा पद्दतीचें काम जायना आनी ताका लागूनच आयज वाघ जो आसा वाघाचें अस्तित्व आसा अधिवास आसा हो असुरक्षीत जाल्लो आसा. पण तुमी ते निर्णय कितें घेतले सर अजून तेजो येत ना. आतां कशें आसा की वन खात्याक आमी जवळ जवळ 1 म्हयन्याच्या वयर संदी दिल्लेली आसा. आतां ह्या संदर्भात आमी RTIच्या अंतर्गत म्हायती मागयताले आनी त्या नंतर एकंदर म्हणजे कशी परिस्थिती आसा तो अहवाल तांकां प्राप्त जाल्लो आसा काय ना तो आमकां कळटालें. Like, subscribe, and get notified.